The entry of former BJP loyalist Sudhir Khandolkar into the Congress has ruffled many feathers in the poll-bound Mapsa constituency, as Congress workers have opposed Khandolkar contesting the by-elections on Congress ticket. A memorandum expressing resentment towards Khandolkar's candidature was handed over to GPCC President Girish Chodankar. However, final decision is awaited from national leader Rahul Gandhi. म्हापसा इतली बिल्ड केल्या, म्हापसा कार्यकर्त्यांची बिल्ड केल्या, तेचेर आमकां शाबासकी दिल्यात आनी ते पयलीं दिताले. आनी प्रेसिडेंटान सांगला की योग्य निर्णय हो पार्टीच्या हितान घेतले, योग्य निर्णय हो कार्यकर्त्याचे घेतले. आनी तेणी पयलीं हेच्या पयलीं सांगलेले की आपूण सगळे जे हे आसा डिसिजन ते ब्लॉका थ्रू घेतले. आनी हे तुमी आतां म्हाका विचारच्या उपरांत म्हाज्या लिडरांनी आमचे जे आहा पळय तांकां क्वेश्चन करपाक जाय. ताका टिकेट दिताली कितें ना दितली ती तेच्या उपरांतूच हांव उलोवंक शकता. आतां उलोवंक शकना. तेच्या उपरांतूच हांव कार्यकर्त्या कडेन वयतलो. तेंचो कितें कार्यकर्त्याचो निर्णय आसतलो तेजेर हांव मागीर म्हाजें प्रतिक्रिया दितलो. म्हाका सुद्दां आतांच कळ्ळें. हांव आमच्या सायकल यात्रे आसतना म्हापसा ब्लॉकान एक मिटींग आज आपयली. त्या मिटींगेक अल्टिमेटली एक सूर आशिल्लो की आमी बीजेपीक कशें व्हरप, आमी एकसंग रावन बीजेपीची डिफीट ही म्हापसान जावप. तितून भितर एक थोडो सरांचो सूर आशिल्लो की काल जो सुधीर आयला ताका थोड्यांचो आक्षेप आशिल्लो. थोडे म्हणटा कितें की थोड्यांचो हें आशिल्लें की पळया कशें कितें चल्लां. ओके, पूण सगळ्यांनी हें केलां की एक संघान रावप आनी बीजेपीक डिफीट करप. बीजेपीक डिफीट करपाचो हो एकमेव उद्देश. आनी हांव अभिनंदन करता बाब विजय भिकेचें की आयज प्रत्येक बुथावयले जितले बूथ आसात त्या प्रत्येक बुथावयले कार्यकर्तो आयज ह्या मिटिंगेक आशिल्लो. ब्लॉक खंडणीत आशिल्लो. सो कोणेंच अशें म्हणपाचें न्ही की आमचो म्हापशेचो ब्लॉक वीक आसा. आयज ताणें हांगा प्रूव केल्लें आसा. इतली स्ट्रॉंग मेसेज आयज ह्या मिटिंगेन वयता की म्हापसा ब्लॉक तेंचे हितूंकूच एक पावरफूल आनी स्ट्रॉंग आसा. आनी प्रत्येक बुथावयले कार्यकर्ते युथाची टीम आज मोठे संख्येन ह्या मिटिंगेक हजर आशिल्ले. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN.